देवा दोयाल kakutica Bogos Papa Mogacha Bapui Murnong Advanaka Burgyang Tucha Sodnaka Echesu Auka Kutmakna Nitoloi Murn Patyeta Surmocha Pat Kankantalta Aichanti Sogli Santa आई समी मागणे करूया फ्रांसिस विल्फ्रेड लोबो आच्या ओतम्यापासत तेचपरी जोसिता मिनेझस हिच्या ओतम्यापासत तेचपरी थॉमस एस्टिबेरो आच्या ओतम्यापासत आयज दनपारां आमचो पाद्री फादर आनिसेटो नॅझरेथ आमच्या बोमयच्या आर्चडायोसिसाचो जो कंपोजर म्युझिशियन तो मेलो मागुया खेरीत भाशेन देवान आमच्या फादर आनिसेटो नाझरेथाक सासणाचे सूख दिवंक पापाचे पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नावी आमच्या सोमयाचे जो क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया कालसंतान दूख दोतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोमया काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोमया काकूत कोर सोमया काकूत कोर सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं प्रार्थुया कोणवळे बापा तुजे सेवेक आमची जीण समर्पूंक तूं आमकां आपयताय आनी सोडवून सोडूंक थांबन आसतना तूं आमकां आदार दिताय तुज्या दोयाळ मोगान आमकां सदांकाळ सांबाळ आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र ओतम्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक दानियल प्रवाचाच्या पुस्तकावेलें वाचप त्या दिसांनी आझारियास उजल्या मोदें उबो रावन अशें प्रार्थन करूंक लागलो सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर आमकां सदांकाळ सांडूं नाका तुवें मोलबाच्या नोकेत्रां सारकी आनी वेले वयले रेंवेच्या कोणया सारकी हिशोब नासलेली संसद बासायली त्या तुज्या इश्टा अब्राहमा खातीर तुज्या चाकरा आयसाकाक लागून आनी तुवें पवित्र केल्ल्या इस्रायेला पासत तुजो कोरार कुशीन दवरूं नाका आमकां तुजी काकुती विरेत सोडूं नाका सायबा आमी आतां सगळ्या राष्ट्रां परस ल्हान जाल्या सद्याक आमच्या पातकांक लागून सगळे पृथ्वी वयर मनीस आमची बेपरवा कोत्ता ह्या दिसांनी आमकां कोण एकलो फुडारी ना प्रवादी ना रासा ना ओम ना योद्ध ना बलिदान ना दुंपला सोपना तुका पयलीं फळां भेटोवपाक आनी तुजी कुरपा जोडून घेवपाक जागो ना पूण केंकऱ्याचे आनी पाटकुल्यांचे वो धाकट्या मोठ्या मेंढऱ्यांचे ओम जाल्ले परी आमची खोंती बरीत काळजां आनी खालते जाल्ले आत्मे तुका मानो हेंच जावं आयच्या दिसा तुजे मुखार आमचें बलिदान आनी सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक
आमकां निर्मी कित्याक तुजेर विस्वास ठेवतात ती कदींच फटोवची नात। आतां सगल्या काळजान आमी तुजी खुशी पाळूंक लागता, तुजें भें दवरता आनी तुजें मुखामोळ आशोवन सोदता। आमकां लोचेक सांपळावंक दिवं नाका आनी तूं दिलोब आनी भोव काकूतकार म्हूण आमकां दाखय। तुज्या ओचापाच्या कोरन्या पोरमणें आमकां सोडवून दी आनी तुज्या नांवाक मोहिमा सोडून घे सायबा। देवाचें उतर ये आमचो जबाब तुज्या बोलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा। आनी एक फावट तुज्या बोलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा। तुज्यो वाटो म्हाका ओळखूं दी सर्वेस्परा। तुजे मार्ग म्हाका दाखय, तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर। म्हाका तुजी जाणवाय शिकय, तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक। जबाब तुज्या बोलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा। तुजी काकूत विसरूं नाका सर्वेस्परा। तुजो पुर्विल्या काळांचो मोग मनान दवर। तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा। जबाब तुज्या बोलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा। आतां तरी म्हणटा सर्वेस्पर सगल्या काळजांतान मोजेशी परतून येयात। कित्याक हांव सगलोच बोलो आनी काकूतकार। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं। मातेवा पोरमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। पेद्रून जेजू सोरशें येवन म्हळें, सायबा कितले फावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूंचो? 7 फावटी लेगून? जेजून ताका जाप दिली, 60 फावटी न्हय पूण 70 फावटी 7। त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतेल्या एका राजा परी सर्गींचें राज हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालेंत रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो। फारीक करूंक ताचे कडेन कांय नासलें देखून ताचे बायलेक भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो। तेन्ना हातापांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक कोत्तां। चाकराचे चुचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचे रिणूय बक्षिलें। हो चाकर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलोलो आपणा बरोबरचो एक चाकर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिळगूंक लागलो। ताणें म्हळें, म्हजें रीण फारीक कर। पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक कोत्तां। तरी तो आयकोना जालो पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसोर ताणें ताका बणकणीन घालो। हें घडलेलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलेलें तितलेय आपल्या दोनयाक ताणें कळीत केला। तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हळें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बक्षिलें, तर म्हाका तुजी दयाळ दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली। आनी रागाबरीत जावन सगळें रीण फारीक करी पुरयान दोनयान ताका कोसाबाच्या हातान घालो। तुमी जोण एकलो तुमच्या भाव भयणीक काळजांतान बक्षिनात आसात जाल्यार म्हजो सर्गींचो बापूय तुमकां बक्षिंचो ना। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। मोगाळ भाव भयणीनो, अजरिया देवा लागीं मागणें कोत्ता, ए पोरी, आमची खोंती बरी काळजां आनी खालते जाल्ले आत्मे तुका मानो। फुडें म्हणटा तो, सगल्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी। आनी शेकी म्हणटा, आमकां लोजेक सांपणावंक दिवं नाका आनी आमकां सोडवण दी। ओय मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हेच परी मागणें करूंक जाय। आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा, तुमी जोण एकलो तुमच्या भावा भयणांक बक्षिनात आसात जाल्यार देव तुमकां बक्षिंचो ना।
तर मोगाळ भाव भयणीनो, पयले सुवातेर जेजूचो पाटलाव करूंक, देवाचो पाटलाव करूंक हालतिकायेन आनी भाव भयणांक काळजांतान बोगसूंक देवा लागीं कृपा मागुया. आमेन. स्वीकार कर सोम्मियाये फूल जिणेंत मोच्या सुखाचे, दुलीन पडोन वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाचे. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतां, तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयतां. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतां, तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकचो सोरो भेटयतां. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत वेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा मोगाळ देवा, हे सोडपणीचे बोलये वरवीं आमच्या पातकांतली आमकां नितळ कर आनी आमची जीण तुका मानता तसली जावं दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोडपत वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करून आमची मनां, शुद्ध करून आमची काळजां फावो करताय तुज्या आमकां तुज्या भुरग्यांक नवो काळ सोडवणेचो. आमच्यो वंडावण्यो दोमावन तुजी चाकरी करूंक निरोबी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतेल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सोरना तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगल्या देवदूतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायतां. पवित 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 नलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय.
सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रोगोत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पुरीन जेवण जातोच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें बारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरा बावटाचो घोटपड गोठुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेपतेलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विसरायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवून बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा आमचो फादर आनी सेटो नासरेत फ्रांसीस जोसिता थॉमस हांकां तुवें संवसारांतलीं आपोवन वेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशींच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागिवोन सुसे तिच्या पोती सांगाता बागिवोन दोन दुतां बागिवोन फ्रांसिस्का रोमाची आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालडेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोर्बोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक येता ती आमचेर सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मागतां सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोरशिलो पयस जावं केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये Dista do mundo, dista tambro soro, Shevtau Jesu chikul, tace chivero god, bavar tace dole. Amka tuni Jesu tuka polyong bogum amka zagoy Jesu सोडपोदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सोगले रुचणेक आनी सोगल्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्यां खातीर आमचे मागणें तुंदोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता
हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, तुज्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला, ताचे पासत तुका दिनवासून विस्वासान तुजे लागीं आमी मागता. आमची सगळीं पातकां बोगोस दिसा दिसांच्या गोरजांनी आमकां आदार दी. मोगान आमची राखण कर आनी तुज्या देवीक जिवान आमकां ओदीक ओदीक बोर, तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सोडपोत पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हज्या देवाक आर्गांव दितलो, ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. म्हज्या देवाक आर्गांव दितलो, ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. जितलो मळब संवसारा वयर आसा, तितलो थीर मोग ताचो आमचे ताय. जितली उदेंत तो सोमतेक पयस आसता, तितली पयस देव आमची पातकां काडटा. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.